प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुचो णव विस्वर वड 30 ते 37 पर्यंत 30 to 37. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. थंयचे भायर सरून ते गालिलियांतल्यान वेताले, पूण हे कोणाकूच गोमलेले ताका नाका आसले. कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगतालो, मनशाच्या पुताक मनशांच्या हातान घालचो आसा आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी ताका मारतूच 3 दिसां उपरांत देव ताका पुनर जिवंत करतलो. पूण तो सांगतालो ते समजूंक नात आनी ताच्या लागीं विचारूंकय ते भियेताले. सगळे म्हण व्हड कोण ते कापेर्नावम पावले आनी घरा येतच ताणें तांकां विचारलें, वाटेर कसलो विवाद करतल्यात तुमी? आपणा मदे कोण व्हडलो काय म्हूण ते वाटेर एकामेका कडेन वाट विवाद करताले देखून ते ओगेच रावले. बसून ताणें 12 जाणांक आपयले आनी तांकां सांगले, कोणाक पयलो जावची खुशी आसल्यार तो सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकोर जावचो. तेन्ना एका भुरग्याक धरून ताका तांचे मदें उबो केलो आनी ताका वेंगेन घेवन तांकां सांगले, म्हजे खातीर असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेतात ती म्हाका घेतात आनी म्हाका घेतात ती म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेतात. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आयचें शिवर्तमान आयकलां तो 2 विशोवर जेजू आयज आमकां शिकोवन दिता. एक तर कितें घडटा ताणें आयच्या शिवर्तमान वाचचे पयलीं आमी पळयता की हे जे शीस आसले जेजूचे ते एका ल्हान भुरग्यांतलो एक देंव चाड काडपाक ते जायनासले. आनी जेजून तांचे वयर एकदम जेजू तांचे वयर खूब निराशी जालो. कित्याक ह्या शिसांनी पयलें देंव चाड काडलेले सगळी मोहिमा पळयल्ली, पूण हे पावटी ते देंव चाड काडून पावनासले. आनी जेजू एकदम निराशी जालो, म्हणूंक लागलो, तुमी केन्ना थान भावार्थी जातल्या? तुमकां भावार्थ ना, तुमकां कसलें ना. आनी तांकां खरीच एके भाशेन ताणें एक धमकी दिल्ली. आनी आयज कितें घडटा? जेजू हें तांकां धमकी दिल्या उपरांत, आमकां सगळें सजमल्या उपरांत तो तांकां सांगता, हांव आतां जेरुसलेमाक वचोन हांव आतां मरपाचो आसा आनी 3 दिसांनी हांव पुनर जिवन जातलो. पूण भाव भयणीनो, जें जेजून ताका सांगलेलें ताजो ओर तांकां सजमो नासलो. ते सजमो ना कितें जेजू म्हणटा तो? कित्याक भाव भयणीनो, ह्या शिसांनी सगळें आपलें जें काम आसलेलें ते खारवी आसले. थोडे जाण कितें आपले मातूर टॅक्स कलेक्टर आसलो, दुसरे आनी कोण कितें करताले. आनी आपलें सगळें सोडून ते आतां जेजूच्या फाटल्यान लागलेले. आतां जेजू म्हणटा, आतां हांव मरपाचो आसा, पुनर जिवन जावपाचो आसा. आनी भाव भयणीनो, ही सजमणी, ह्या उतराची सजमणी तांकां तांच्या काळजान तांच्या मनान बॉ नासली, तांकां सजमणी नासली कितें जेजू म्हणटा तो. आनी जेन्ना हे जेजू सांगता तांकां तो आतां कापेर्नावान वेता, वाटेर हे तांकां एक तर जेजून धमकी दिल्या, ताजे उपरांत तांकां सांगलां की तो मरपाचो आसा, आनी ताजे उपरांत आतां हे सगळें आयकोन ते आपल्याच मदे एक सोड एक चर्चा करतात. आनी कितें म्हणटात? तांचे म्हूण कोण व्हडलो, तांचे म्हूण कोण व्हडलो. जेजू भाव भयणीनो तांकां सांगूंक सोदतालो की तो मरपाचो आसा, तांणी आपल्या आपलो एक दीस येतलो, तांणी आपलो जीव दिवंक जाय आपल्या शिवर्तना बसत. आनी ह्या वेळार जेन्ना जेजू तांकां सांगता तो मरपाचो आसा, पुनर जिवन जावपाचो आसा, ते आपलेच आपल्याच मदें उलयतात आनी म्हणटात कोण व्हडलो. आनी जेजू तांकां घरा पावतकूच तांकां विचारतात, तुमी वाटेर कसली विवाद करताल्यात, तुमी कितें उलयताल्यात तुमी. आनी जेजून आयकल्लें सगलें, जेजू तांकां कांय म्हणूंक ना वाटेर, कित्याक ताका ताणें धमकी दिल्ली, कित्याक ते ताणें दोंगर काडूंक नासलो, तांचो ते अविश्वासी आसले. पूण ह्या वेळार तांकां ह्या उतराची सजमणी दितात. जेन त्या लोक त्या शिसांनी ज्यो कोन्यो केल्यो, जीव उतरां उलयल्लें ते, ताजे वयर तांकां एक शिकोवण दिता. आनी आयज भाव भयणीनो आमकांय शिकोवण दिता. तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा,
एका भुरग्याक घेता आनी तो म्हणटा ताका तांचे मोदें उबो दवरता आनी ताका म्हणटा आनी ताका वेंगेन घेवन तो म्हणटा म्हजे खातीर असल्या भुरग्यांतल्यान एकल्यान घेतात ती म्हाका घेतात आनी म्हाका घेतात ती म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेतात म्हणजे कितें भाव भयण आमी एक ल्हान भुरग्या भाशेन जातकूच आमचो आमची आमचे आमचो भरवासो आमचो विश्वास आमचे आमचो भावार्थ जेन्ना आमी देवाचेर दोत्ता आमचेरूच दोन्ना आमच्या गिन्यानाचेर आमच्या पोजिसांवाचेर आमच्या दुडवांचेर आमच्या भाटांबेसांचेर आमच्या घोराचेर आमचे कडेन आमचे कितले व्हडले पोजिसांव आसा ताचेर आमी दोरिना आमी देवाच्या उतराचेर दोत्ता भाव भयणीनो जेन्ना आमी खरेंच देवाच्या उतराचेर आमचो विश्वास दोत्ता खरेंच आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता आमी एका ल्हान भुरग्या भाशेन जाता कित्याक एक ल्हान भुरगें सदांच आपल्या पांयमायचेर विश्वास दवरता एक ल्हान भुरगें सदांच चिंतना हांव केन्ना कित्याक खंय जेवतली खंय म्हाका रावंक मेवतलें म्हाका खंय इस्कॉलाक वचोंक जाय ती सगळीं पांयमाय पावतात तीं आपलो विश्वास आपल्या पांयमायचेर दवरतात तेच भाशेन भाव भयण जेन्ना आमी खालती जाता ह्या भुरग्या भाशेन आनी आमचो विश्वास देवाचेर ताच्या उतराचेर आमी दवरता तेन्ना आमी खरेंच ह्या ल्हान भुरग्या भाशेन जाता आमच्या सगळींच्या बापा फुडल्यान आनी आतां आमी खालती जावन आमकां सगलें जें देव जेजून घडून हाडलां खुर्सार तें आमकां फावो जाता पूण भाव भयण जेन्ना आमी चिंता की आमचें नांव व्हडलें आसा आमची आमचे कडेन दुडू चोड आसा आमचे कडेन भाटांबेसां आसा आमचे कडेन गाडयो आसा आमचें पोजिसां व्हडलें आसा तर आमकां देवाची गरज आहा आमी म्हणटा तेर्स कोत्ता मागणें कोत्ता मिसाक कोत्ता आमी म्हणटा क्रिस्तांव म्हणटा म्हूण खरेंच आमी ह्या सुरगीच्या बापाचेर आमचो विश्वास दवरता खरेंच ताच्या उतराचेर आमी भावार दवरता काय वा आमच्या पयशांचेर फकत धर्म कोत्ता आनी देखून भाव भयणो आयज जेन्ना येशू वर्तमान आमी आयकता ताचेर नियाल कोत्ता आयज आमी आमकांच एक प्रस्न विचारुया आमचो विश्वास म्हणजे आमची चोत्राय कोणाचेर आहा आमचेर आहा आमच्या भाटांबेसांचेर आहा ऑर आमची चोत्राय जेजूचेर आसा आनी आमची चोत्राय जेजूचेर आसा जाल्यार ह्या ल्हान भुरग्या भाशेन आमी आयज खालती रावया खरें सगळें जें देवान घडून हाडलां तें आमकां आमच्या बऱ्याक आसत पूण ताच्या उतराचेर आमी भावड दवरया ताचें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितांत पाडून खरेंच हें क्रिस्ती जिवीत जैतिवन क्रिस्ती जिवितान जेजून घडून उरला आमकां खुर्सार तें आमी जिवंक फुडें सरया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक आयज आयतारा दीस एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जाता तुमकां सगल्यांक आमच्या सरवणदारा जेजूची कृपा आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सगल्यांक हांव